सगळीं उबी रावया आनी गीत गावया देवा मुखार उबो रावच्या. देवा मुखार उबो रावच्या आमचे मोदल्या फावो Devaram kaiktai kela Utor kanar podo Salyar shifo kodu suro Kasham ka chivi kocha Aise am soloi tolo Kasham ka chivi kocha aise am soloi tolo Soglyang tumka देवबरी सांस दिव तुमकां हांवें देव बरी सांस दिवं. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. प्रितीच्या इश्टानो आज साध्या काळाचो तिसरो आयतार. ह्या साध्या काळाच्या तिसऱ्या आयतारा देवाचो संदेश आमकां हे भाशेन येता. जेजू आपलो एक सेरमांव सांगता आनी ह्या सेरमांवान म्हणटा जिवीत बोदलात, पातकाचे पिराचीत करात आनी बरी खबर आयकून घेयात. कोरेजमान पावली काय आमी? अजून ना. पूण जेजू जिवीत बदलपाचे जायते सेरमांव सांगता आनी जरी तर आमी आमच्या जिवितान जेजू वाटेन रावंक सोदता जाल्यार जिवितान अदीक थोडे भोव सुदारप आत्मीक वाटेन हाडूंकूच जाय. अशें करूं ह्या मिसाच्या बलिदानांत म्हाका आनी तुका कृपा आनी बोड मागुया. तेच परी आज आमचे दियोसेसीन पवित्र पुस्तकाच्या वावरा खातीर भेटयल्लो आयतार. हें पवित्र पुस्तक दर एका घोराब्यान देवाचो उजवाड घेवन येयल्या प्रमाण आमी मागुया. आनी हे पवित्र मिसाचे भेटेन फावो ते परी वांटो घेवचे खातीर आमच्या पातकांचो आमी उगडास करुया. आनी कोणती बरीत काळजान म्हणुया हांव पातकी सोद पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट धरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हड अपराध. ह्या बसत बागेवन सदांच सांकवार मरे सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सद पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां मोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklut kor, Sumia kaklut kor, Krista kaklut kor, Krista kaklut kor, Sumia kaklut kor, Sumia kaklut kor. दोरे कायतार जावन आसा आमकां एक सोयीक जेजू क्रिस्ताच्या कोश्टां, मरणां आनी पुनर्जिवनपणाचेर नियाळ करूं. अशें तर देवाक दिनवासुया, देवाची तुस्त गावया आनी सगळीं बरोबर म्हणुया. महिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा स्वर्गीच्या राया सद पदवेदार देवा बापा
आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता, तुझ्या तोरवैभवा बसत आमी तुका वाकणटा. सुमया जेजू क्रिस्ता, बापाच्या एकल्याच पुता, सुमया देवा, देवाचे शेलये, तू संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकलूत कर. तू बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या संगती, देवा बापाचे मोहिमे, जेजू क्रिस्ता, एकलोच तू पवित्र, एकलोच तू ईश्वर, एकलोच तू परमेश्वर. आमेन. Pratuia, socorro piedade, ani deodita cardoso, ancandevan sorgice suc, favokelea promon, या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. आज जी कोण आपलो वाडदीस समोरतात, लग्नाचो दीस मनयतात, तांचे पासत मागुया. जी दुयेंत आसात आमच्या गांवची, तांचो आमी क्रिस्त उगडास करता. सांत बोले वाड्यांत रावतल्या सगल्या पासत आमी मागता. जायते दोतोर, नर्सी, हेल्थ वर्कर्स हे कोविड महामारी आड झुजूंक आमकां आदार दितात, तांकां आमी देवाची घोटाय मागता. सद पदवेदारां आनी सासणांच्या देवा, सगल्यो आमच्यो करण्यो तुजे खोशे पोरमणे जायच्यो कर. तुज्या प्रितीच्या पुता जेजूच्या नांवान आमचें जिवीत बऱ्या करण्यांनी भरोन वचूं हें आमी मागता. आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन. जोनास प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर दुसरे पावटी जोनासा लागीं उलयलो. ताणें म्हणलें, उठ, त्या नांवस्त्या निनेवे शारान वच, आनी जें कितें हांव तुका सांगतलों तें त्या लोकांक पोरगोट कर. जोनास उठलो आनी सोर्वेस्पोराच्या उतराक पाळो दिवन निनेवेक गेलो. निनेवे म्हणल्यार एक सोर नाशिल्लें व्हडलें शार आसलें. भितरसून भायर वचपाक 3 दीस लागताले. जोनास शारांत भितर सरलो आनी थंय 1 दीस भर चलत गेलो. तेन्ना ह्या उतरांनी ताणें साद घालो. 40 दीस उरल्यात आनी निनेवेचो भस्म जातलो. निनेवेच्या लोकान देवाचेर भावार दवरलो. ताणें एक उपास परगोट केलो आनी गिरेस्तांनी तशेंच दुर्बलांनी गोंडान आंग पांगुरलें. हो लोक कितले जतनायेन आपले वायट जिवीत सोडून दिवंक लागलो. हें देवान पळयलें आनी तांकां खास लायतलो म्हूण ताणें धमकावणी दिल्ली ती देवान तांची दया करून पयस केली. देवाचें उतोरें. तुमचो जबाब जावन दी. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. परतून म्हणुया. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजे मार्ग म्हाका दाखय. तुज्या स्वताच्या मार्गावेल्यान म्हाका चलून व्हर. म्हाका तुजी जानवाय शिकय. तूं म्हजो देव, तूं म्हजो तारोक. जबाब. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. तुजी काकूट विसरूं नाका सर्वेस्परा. तुजो पुर्विल्ल्या काळांचो मोग मनान दवर. तुज्या बोलेपणा खातीर सर्वेस्परा. माये मोगान म्हजो उगडास कर. जबाब. तुजो वांटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. सर्वेस्पोर बरो आनी एकाच उतराचो. वाट चुकलोल्यांक तो मार्गार हाडटा. खालत्यांक तो स्वताच्या मार्गान
चलून व्हरता, दुर्बळांक आपली वाट दाखयता. जबाब, तुज्यो वाटो म्हाका ओळखून दी सर्वेस्परा. बागीवन पावलून कोरीतकारांक बरयलोले पयले चिटी वेले वाचप. बाबा भयणीनो, हांव सांगूंक सोदतां तें हें, वेळ सोंपूंक पावला. देखून ह्या फुडें बायल आसलोल्यांनी ती नासलोले पोरी जियोचें. रोडटात तांणी रोडो नासलोले पोरी. सुखांत आसात तांणी सुखान नासलोले पोरी. विकते घेतात तांणी आपले कोडे कांयच नासलोल्या पोरी. ह्या संवसाराच्यो वस्तू वापरतात तांणी त्योच खरेंच वापरो नासलोले पोरी जियोचें. कित्याक ह्या संवसाराचें रूप नपयत जावन वेता. देवाचें उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. देवाचें राज लागीं पावलां. शुभ वर्तमान मानून घेयात. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. Sorvespora, soy Sorvespora, Sorvespora, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मार्कू पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जुवावांक धरून कोयदी केल्या उपरांत जेजू गालिल्याक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बोल्लो आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बोदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. एकदां तो गालिल्याच्या दर्याचे देगेच्यान चलून वेतालो. त्या दर्यान सिमांव आनी ताचो भाव आंद्रे झाडां मारताले, कित्याक ते खारवी आसले. तांकां ताणें देखले आनी जेजून तांकां म्हळें, म्हजे फाटल्यान येयात आनी तुमकां हांव मनशांक धरतात तसले खारवी करतलो. आनी रोखडेच ते झाडां थंयच सांडून ताचे फाटल्यान गेले. आनी थंय थावन मातसो फुडें वचून जेबेदेवाचे पूत जाकोब आनी ताचो भाव जुआंव ओड्यार आपल्यो रापणी सारक्यो करताले ते ताणें देखले. आनी रोखडेच तांकां आपयले आनी जेबेदेवाक आपल्या बापायक भाड्याक लायलोल्या मानाया बरोबर ओड्यार सांडून ते ताचे फाटल्यान गेले. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वकानी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या इश्टानो, एका गांवांत एक जाणटो पादिगार आपले फिरगोजींतलो लोक पातकान जियेता जिवीत बदल ना म्हूण बेजार जालोलो. ताणें जायते सेरमांव देवाच्या मोगाचेर सांगलेले आनी तो चिंतालो की लोक आपलें जिवीत बदलतलो म्हूण. पूण कांय लोकांक फायद्याक पडो नासलें. त्याच पातकाच्या रेब्यान लोक जियेतालो. एक दीस ताणें थारायलें, आज हांव एक खोळेगांत देवाचे कास्तीचो सेरमांव सांगतलो आनी घडये लोक आपले जिवीत बदलीत. आनी ताणें सुरू केलो आपलो सेरमांव म्हणून, म्हज्या फिरगोजेंत रावतल्यानो, जरी तर तुमी तुमचें जिवीत बदलनात जाल्यार पातकाच्या कोणांत तरी तर तुमी रावतात जाल्यार एमकोणाचे कास्तींत तुमी वेतल्यात. आनी फाटल्यान बसोन कोण आसोंक लागलो.
पादिगाराक मातशें राग येयलो पूण परतून रिपीट केलें, म्हज्या फिरगोजेन रावतल्या न्हू, जरी तर तुमी तुमचें जिवीत बदलनात, पातकाच्या रेब्यांतली भायर सरोनात जाल्यार हेमकोणाच्या उज्यान तुमकां लासचें पडटलें. आनी तो फाटल्यान आसलोलो तो परतून आनीक सुबेज हांसोंक लागलो. पादिगाराक मातशें राग येयलो आनीक सुबेज, आनी परतून ताणें आनीक व्हडल्यान म्हटलें, म्हज्या फिरगोजेंत रावतल्या न्हू, जरी तर तुमी तुमचें जिवीत बदलनात आनी जरी तर पातकाच्या रेब्यांतली भायर सरोना, हेमकोणाची ख्यास तुमकां लागतली. आनी तो फाटल्यान आसलोलो मनीस चडूच हांसोंक लागलो. पादवेगारान ताका उबो केलो आनी विचारलें, कित्याक हांसताय तूं? ताणें सांगलें, फादर तुवें म्हटलाय न्हू, तुज्या फिरगोजेंतल्या लोकांक कास्तीचें फॉर्मोण लागतलें म्हूण हांव शेजारचे फिरगोजेंतलो, तुजो सेरमांव तो म्हाका लागोना. इश्टानो, पळयात, ही घोड्डी सांगपाची खबर म्हणटा, घोड्डी सांगपाचें कारण म्हणटा तें कितले सेरमांव हांवें आनी तुवें आयकोंक ना काय जिवीत बदलूंक जाय म्हूण आमी? कितले सेरमांव हांवें आनी तुवें आयकोंक ना काय की पातोक आमी आमच्या जिवितांतले सोडूंक जाय म्हूण? पूण आमचें चिंतप आसूं, टायम आहा, मागीर टायम येयलो म्हणटकूच, कोरेस मेयले म्हणटकूच, जाणटो जालो म्हणटकूच हो सेरमांव म्हाका लागोना. जायते फावटी म्हजें चिंतप अहें, हांव खूंय सोबे माजार पातकां आदारपी, ती पातकी, तेंकां लागता हो आयचो पादिगाराचो सेरमांव, म्हाका लागोना. हें जिवीत बदलप म्हणटा तें हांव म्हज्या जिवितान बरो आहा. तर म्हजे मदें आनी तो आसता त्या मनशा मदें कसलो फरक काय? आज हो जेजूचो सेरमांवांतलो एक पयलो सेरमांव, आपल्या 12 आपोसलांक वेंचून काडच्या आदलो सेरमांव, जेन्ना तो म्हणटा शुभ वर्तमान मांडून घेयात, पूण ताचे आदीं म्हणटा जिवीत बदलात. जरी तर तुमच्या जिवितान पातोक हा, जरी तर तुमच्या जिवितान ह्या पातकाक विट्योप ना, जाल्यार शुभ वर्तमानाक तुमच्या जिवितान जागो आसचो ना. आयच्या वाचपांनी इश्टानो, आयची वाचपां हो विशय आमकां उक्तो कोत्ता. आयचे पयले वाचप जोनस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. आमी सगलीं जाणां जोनस प्रवादी वचोंक सोदिनासलो निनिवे, ताका एका व्हड तियामासान गिरासलो, मागीर व्हरोन निनिवेच्या दर्याचे देगेर वोंकलो. जोनस गेलो, ताणें लोकांक सांगलें 40 दीस उरल्यात निनिवेचें भस्म जातलो, आनी लोकांन पिराचीत केलें. ही खबर आमी सगल्यांनी आयकल्या. आयज आनीक एक पावटी ती आमकां परगट जाल्या. पूण आमी जाणा काय निनिवेचो लोक कोण आसलो पळय तो? निनिवेचो लोक चडसो 99% जुदेव लोक नासलो, इस्रायल पोरजेचे वांगडी नासले. निनिवे वॉज द कॅपिटल ऑफ असिरिया. ओ दुसरो लोक, परदेशी लोक, इस्रायल पोरजेचो लोक न्हू, पूण देवाक तांचेय पडलेलें आहा. आनी हाका लागून तो वचोंक सोदिनासलेल्या जोनस प्रवाद्याक धाडटा. जोनस वेता, तांकां हो खोरायेन सेरमांव सांगता, आनी ती पळयात, जांकां 10 मानामेंत खबर नासली, जांकां इस्रायलाच्या देवाची तितली खबर नासली, ती आपलें जिवीत बदलता राजातावन निमाणो धाकटो बसून. आनी अशें तर हांव आनी तूं देवाचे पोरजेचे वांगडी, हांव आनी तूं कितले सेरमांव जेजूच्या काकलुतीचेर, देवाच्या मोगाचेर आयकलेलीं मनशां, जाल्यार जेन्ना पिराचीत करपाचो, जिवीत बदलपाचो सेरमांव येता तेन्ना तो म्हाका लागोना, तो आनी कोणाक सांगला, अहें कित्याक जाता काय? आयचें दुसरें वाचप एक वेगळेच तरेचें वाचप. भाग्योन पावलू कोरिंतकारांक बरोवन म्हणटा, जांकां बायलो हात तांणी बायल नासलेले परी जियोचें, जी सुखांत हात ती सुखांत नासलेले परी जियोची, जी वेपार धंदो कोत्तात जाणी वेपार धंदो कोन्न नासलेले भाशेन जियोची. कितें सांगूंक सोदता भाग्योन पावलू काय? भाग्योन पावलू कोरिंताच्या लोकांक एक खेरीत संदेश दिवंक सोदतालो. जेजूच्या जायत्या शिकवण्या मदें एक शिकवण आसली की आपूण जेरूल पोत्तून येतलो. पूण कोरिंताचो लोक न्हू आपल्या क्रिस्तांवपणान, आपल्या मनशापणान, आपल्या बरेपणान पासून रिलॅक्स जालोलो, तिंगाच उरलेली. आपल्या क्रिस्तांवपणान वाडो नासली, आपल्या मनशापणान वाडो नासली, आपल्या बरेपणान वाडो नासली, आनी स्टॅग्नंट जालेल्या ह्या लोकांक भाग्योन पावलो म्हणटा, पळयात,
जरी तर तुम्ही क्रिस्तांवपणान वाडूंक सोदतात, यू हॅव टू चॅलेंज युअर सेल्फ. अदीक आनी अदीक जेजूक लागीं येवंक सोदतात, तुमी तुमच्या जिवितांत आसलेले पातोक भायर काडूंक जाय. तुमी तुमच्या जिविताक एक आत्मीक चिमटो काडूंक जाय. आनी आयचें शुभ वर्तमान जेजू आपलो भौशीक वावर सुरू करता. ताणें बावतिस्म घेतलो आनी बावतिस्म घेवन ताचो पयलो सेरमांव हांव आतां म्हणत आयलां, जिवीत बदलात आनी शुभ वर्तमान मांडून घेयात. पातोक आनी जेजूची बरी खबर बरोबर त्याच मनशांत वचना इश्टानो. जे भशेन दोन कॅमिकल्स सारके ते बाराबर मेळना आनी तरी आसतना आमी तांकां मिक्स करूंक सोदता, बॉम्ब जातलो, विस्फोट जातलो. हेच भशेन पातोक आनी जेजूची बरी खबर वचना बाराबर. ताका लागून जेजू म्हणटा, पातोक कुशीन काडात आनी शुभ वर्तमान मांडून घेयात. आनी मागीर आपल्या 12 आपोस्तलांतल्या 4 जाणांक आपयता. कोण ते? पेद्रू, आंद्रे, जाकोब, जुआंव. आनी म्हणटा तांकां, हांव तुमकां मनशांक दोत्ता तसले खारवी कोत्तलो. समज कितें म्हज्या उपरांत तुमी वचूंक जाय आनी लोकांक शिकोवंक जाय, म्हजी बरी खबर परगटूंक जाय दुबाव विरेत, पूण त्याच बरोबर जिवितांत आसलेले पातोक काडून उडोवंक लोकांक उस्कावंक जाय. इश्टानो, जेन्ना ह्या विशयाचेर आज आमी नियाळ कोत्ता, 3 वस्तू सांगूंक दिसता, फायद्याक पडटा घेवच्यो. दुबाविरेत जायते सेरमांव हांवें आनी तुवें आयकल्या. जिवीत बदलूंक जाय, पातोक आमच्या जिवितांतले उमटावन काडूंक जाय. पूण सोंपें काय तें ना, अवघड तें. किरीत भशेन जरी तर म्हजें हॅबिच्युअल पातोक आहा, जरी तर म्हजें समाजीक पातोक आहा, जरी तर म्हजें तें पातोक आहा जाका कोणाक खबर ना, फकत देवाक खबर आहा आनी म्हाका खबर आहा, ohली पातकां उमटून उडोवंक एकदम गरजेचें. पूण पळयात, आमी देवाची पोरसां आनी देवाची पोरसां जाल्यार देवाची कृपा सदांच आमचे सरभोंवतणी आहा. आमी प्रयत्न करुया आनी हे पातोक उमटावन आमी काडूंक वावरुया. निनिवेचो लोक आमकां आसतलो ना जाल्यार आमी देवाचे पोरजेची बागेली नासली, तरी आसतना आमच्या जिवितान आमी बदलणी हाडली. देवाचें उतर जोनस प्रवादाच्या तोंडांतलें आयकलें. आनी हांव आनी तूं अहें करूंक कित्याक प्रयत्न करिनात काय? प्रयत्न करुया. हांव जायते फावटी तुमकां म्हणटा, आमचो देव आमचे प्रयत्न पळयतलो देव. आवर गॉड इज अ गॉड हू लुक्स एट आवर एफर्ट्स. पूण आतां पळय, आतां एक कॉशन हिंगा. आतां जेन्ना तूं कितें काडटाय तेन्ना एक वॅक्यूम जाता, मागीर तो वॅक्यूम भरूंक जाय. समजुया तुज्या जिवितान आसलेलें पातोक तुज्या प्रयत्नांनी देवाचे कृपेन तुवें काडलें, जरी तर तें भरिनाय, देवाचे बरे खबरेन जेजू क्रिस्ताच्या तत्वांनी पोत्तून मागीर घोडे त्याच पातकान तूं आनी हांव पोत्तून पडत आनी अदीक खोल पडत. दुसरे सुवातेर चडशीं जाणां न्हू आमी आमच्या क्रिस्तांवपणान रिलॅक्स जालेलीं आहा. हांव पळयतां की म्हजें क्रिस्तांवपण कोत्ता, हांव धर्माच्यो चाली पाळटा, घरांत तेर्स कोत्ता, हें कोत्ता, तें कोत्ता, बरे भशेन जियेता. आमी आमकां चॅलेंज करिना. अदीक बरीं क्रिस्तांवां जावं, अदीक बरीं मनशां जावं, अदीक बरीं बरेपणां कोत्तेलीं जावं. कित्याक म्हणटा हांव? आतां चिंतात, आज जरी तर तुका आनी म्हाका ताळणी आयली, कहली ताळणी आयली दुसऱ्याचें नांव पिड्ड्यार करपाची, पूण हांव झगडटां ही ताळणे आड. हांव देवाची कृपा मागता, आदार मागता, जैती भोवन जालो, देवाक आर्गां. पूण फाल्यां हीच ताळणी अदीक सुबेज नेटान येतली. आनी जरी तर हांव आनी तुका चॅलेंज करिना आमकां आमच्या क्रिस्तांवपणान वाडूंक, पडटलीं आमी फाल्यां. आनी शेवटाक पळयात, जेजून हो सेरमांव सांगलो, जिवीत बदलात, शुभ वर्तमान मांडून घेयात. पूण मागीर वेंचून काडले आपल्या 12 आपोस्तलांक. आज 4 जाणांची आमी नांवां आयकल्यात. आज देव म्हाका आनी तुका धाडटा. आपोस्तोलोस म्हणल्यार द वन हू इज सेंट, जाका धाडलेलो आसा. आज जेजू म्हाका आनी तुका धाडटा. जी क्रिस्तांव मनशां आहा, म्हाका आनी तुका धाडटा. खूंय धाडटा? निनिवे धाडटा काय? कॉरिंथाक धाडटा काय? पालेस्तिनाक धाडटा काय? ना इश्टानो, तूं वखताय एका मनशाक
जो आपल्या जिवितान खूब खूब पातकाच्या रेबान बुडलोलो आहा आनी तो तुका मान दिता, तो तुका रेस्पेद दिता, तो तुका आयकोता. जेजू महा आनी तुका तेज्या फुड्यान धाडटा. आदी तेका काड त्या पातकाच्या रेबांतलो भायर. Jesus is calling us to be fishers of human beings. आसा काय आमी तयार? पळयात, आयचो जरी तर हो सेरमांव महा आनी तुका लागो ना, तो फाटल्यान आसलोलो त्या मनशा भाशेन हांव आनी तूं. फादर, हो तुजो सेरमांव तुज्या गांवच्या लोकांक, हांव शेजारच्या गांवचो आनी हांव आसतलों. होच आमचो जेजू क्रिस्त सोमी आमचो थोड्याच वेळान हो सेरमांव जो आमकां सांगता, थोड्याच वेळान उण्या सोऱ्या रुपान ह्या आल्तारार येतलो. ताचे लागीं आमी मागुया, सैबा आमच्या जिवितान हो आयचो नियाळ फळादीक जावं, तूं आमकां आदार दी. उबी रावया. सोत मानता देवाक, सोत पदवेदार बापाक, स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोशनाराक आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्याक, तो पवित्र आत्म्या उर्वी गुरवी समावलो, अंकवार मरये थंय सोलमलो, पोंस पिलाता काल ताणें खोस सोंसले, ताका कुर्सार सोडलो, तो मेलो आनी ताका निकी पिलो, तो मेल्ल्या मोदें देंवलो, तिसरे दिसा मेलेल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गार चडलो, सत पदवेदार देंवपाच्या उजव्याक बसला, थंयच्यान जिव्या आनी मेलेल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सत मानता पवित्र आत्म्याक, कथोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकठार, पातक्यांचे कुडीचें जिवणपण, सासणांचें जिवीत. आमेन. ह्या वेळार आमच्यो गरजो आमच्या बापाक आमी उबारुया. आमच्या आत्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे उतराच्या उजवाडान आपले जिवीत दिसाच्या दिसाक नवसरूंक आनी हे वरवीं आपल्या काला आयिल्ल्या पोरजेक नवसरण्याची देख दिवंक बापा लागीं तांकां कृपा मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमच्या सरकारी समाजीक आनी राजकीय फुडाऱ्यांनी पोरजेचे उदरगती पासत वावरतना दुबल्यांचो आनी गरजेवंतांचो अदीक हुस्को दवरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमची जायतीं भाव भयणां वेगवेगळ्या मळाचेर देवाचें उतर परगटूंक बारी वावरतात. तांकां हो वावर करता आसतना बापाचें बोल मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. आमी सगल्यांनी देवाचें उतर वाचूंक, शिकूंक, नियाळूंक आनी जिवीत नवसरून जिवितांत देवाचे उतराची बरी फळां दिसूंक बापाची कृपा आमकां मागुया. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. स्वर्गीच्या देवा बापा, आमचे मागणे ऐकून घे. कोविड-19 हे मारामारीक पिडेची बली जाल्ल्यांक पेकोवणी मागता. ही पिडेंतली आमकांय निवार म्हूण बापा लागीं मागुया.
सुरगीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे सुरगीच्या देवा बापा आमचे मागणे ऐकून घे सदपदवेदार देवा बापा लानवीक मोनान आनी खालत्या काळसान कांय आमच्यो गरजो आमी तुजे मुखार दवरल्यात तुजे येवजणेन त्यो आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. देवा उठलो आमी घेतला ताका आमी सोबाब दिला सोबाब जावंदी जिविताचो मोगान गेले बेजोडीचो बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वंता बापा तुजे उतर मानता मोगान तुका जिवीत वंता म्हज्या भावा भयणांनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सदपदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागप ह्या तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नेक्या पवित्र सोबेच्या आदाराक सोर्बेस्पोर मानून घेवं सर्वेस्परा प्रसून जावन आमची दानां मानून घे तांचे वरवीं पवित्र जावन सासणांच्या सुखाक आमी पावूं हें आमी मागता जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमची सवे आसूं आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पराताय वार्ता सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया हय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सदपदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सर्वकाली आनी सर्वथाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो आपल्या जोल्मान दिलो आमकां ताणें जोल्म नवो जिवीत नवें आपल्या कोश्टा मोरणा वरवीं सोडयली आमकां पातकांतली आपल्या पुनर्जिवनपणान जिखल्या आमा सोमेस्तांक जिवीत सासणांचे आपल्या मोहिमेवून स्वर्ग प्रवेशा वरवीं उगडली आमकां दारां स्वर्गीची देखून आतां सगल्या देवदूतां आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता Poet, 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 doloroso sorbespor tu. Sorgali संसार बोला तुझ्या वैभवान उत्सर्गी तुका सोय सो सर्वेस्पराची रवी येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सो बापा खरोच सुपवीत तूं सगल्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोग आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सुसूक वेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसत समोर पोंची तेच पोरी जेवण जातूच ताणें खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियात ही म्हज्या रोगताची खाल्स नव्या आनी सासनीक कोराराचें रगत पातकांचे बोक्सोने मेलच्यात तुमचे बसत आनी सोमेस्त मनशां बसत ते वारोवतले हें म्हज्या उगडासाक करात
बावार्थाचो गूढ पोरगो तुया सुम्या जेजू आमी ओडोकाता आमी कालशिंतले बियेता तिजे पावटी तुवोय भोवान येसोर आमी तुजे मोरोन परगोता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावोकेने देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची खूण आनी रोगोत शेवतल्या आमा सुमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसिस्क आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गोवली बापा आनी सगळ्या यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडूय. पुनर्जिवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणाची काकलूत कर. किरीत भशेन सुकोर पियेदाद आनी देवदिता कारदोस तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें पुरसुदीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सुमेस्तांची आज आपलो वाडदीस समोरुमतल्यांची, लग्नाचो दीस मनयतल्यांची, दुयेंत आसात तांची, सांत बोले वाड्यांत रावतल्या सगल्यांची, ह्या आमच्या नागवाच्या गांवची, आमचे गोंयची दया आनी राखण कर म्हण आमी मागता. अंकवार मरे देवाची माय संगती, तिचो पोती बागेवन जुसे, बागेवन धर्मदुता आनी सर्वकाली तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणांच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू संगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सदपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक आमेन. आमच्या सोडवंडराची आज्ञा मनान धरून ताणी शिकयल्लें प्रार्थोन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी खुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिताव तशी आमची बदकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकतांव. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणांच्या सासणां. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणे तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खोशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. एकामेकाक शांती द्या. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकूट कोर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ही देवाची शिली संवसाराचे पाप काडटा ती. शिलेच्या जेवणाक पयल्यान ती सगळी सुभागी. सुमयान तुवें म्हजे भितरूचे म्हाका फावना पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेवतेली. जायतीं आमची भावणां यूट्यूबाचेर ह्या मिसांत वांटो घेतात. तांचे पासत हे ओतमीक खोमिन्याचे मागणे करुया. म्हज्या जेजू म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारान तूं सोद्दां हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तू परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रोगोत
मोच्यान शेवूंक शेवूंक जायना देखून जायना देखून ओत्मीकपणान तरी ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत म्हज्या काळजांत ये म्हूण ये म्हूण हांव मागतां. हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच म्हज्या काळजांत आसलोल्या परी आसलोल्या परी हांव तुका हांव तुका वेंग मारतां वेंग मारता आनी सगलोच आनी सगलोच म्हाका म्हाका तुका तुका एकवटता. एकवटता. तुजे सरशिल्लो तुजे सुरशिल्लो कडसरूंक कडसरून म्हाका म्हाका कधीच कधीच निर्मू नाका. निर्मू नाका. आमेन. आमेन. बोसा आनी आज जरी तर जेजूक तुमी शेवतेल्यात ह्या वेळार ताका दिनवासा. प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगाल बापा, तुजे कुरपेन तुजें जिवीत आमकां मेळटा. ह्या तुज्या भोव व्हडत्या देण्यान आमची खरी वडवीक आसा म्हूण ओळखून ती आमी सदांच भोगूं. हें आमकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. मातशे बसात. देवाचे कुरपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता मोविन पियेदाद डिकॉस्टा, पूत मिनीन जुझे डिकॉस्टा आनी मारिया डिकॉस्टा पिंपल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी रिझमा सॅलिस मेंडीस दू पास्कुआल आल्बर्ट जुझे मेंडीस आनी फ्रांस्किना मास्कारेनियस गांवांत सांत स्तेवाची रावता सांत स्तेवा. ही जावन हा तिसरी आनी निमणीची. देवाचे कुरपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता जॅक सबस्त्यांव वाज, पूत जुआंव कोसेसांव वाज आनी जोस्फा फेर्नांडीस सोनार वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी वॅलन्सी फेर्नांडीस दू बेनातो फेर्नांडीस आनी सांताना फेर्नांडीस गांवांत वेळ्ळेची रावता वेळ्ळे. ही जावन हा दुसरीची. देवाचे कुरपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता चार्ल्स पेरेरा, पूत कायतान जुझे पेरेरा आनी इजाबेल पेरेरा गांवांत वेर्नाचो रावता वेर्ना आनी फ्रांस्किना दा क्रूज दू जोकी दा क्रूज आनी एल्विना दा क्रूज सांत बोळ्यांतली आमच्या गांवची. ही जावन हा दुसरीची. देवाचे कुरपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता शॉन लीन कॅजिटन पेरेरा, पूत जॉन फिलीप पेरेरा आनी ओलिंदा पेरेरा माजिल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी प्रिया दर्शिनी मे गायकवाड, धू केंट क्लेमंत गायकवाड आनी मेलडी किरण गायकवाड गांवांत जबलपूर मध्य प्रदेशची रावता जबलपूर. ही जावन हा दुसरीची. देवाचे कुरपेन आनी इगोजमातीच्या कायद्या प्रमाणे काजार जावंक फुडें सोदता जोझफ आंजेलो दा क्रूज, पूत अंतोनियो लुईस दा क्रूज आनी योफिमियाना कुलासो कास्तेल वाड्यांतलो आमच्या गांवचो आनी स्विझल फेर्नांडीस दू विलियम आतानासियो फेर्नांडीस आनी मेल्बा फेर्नांडीस गांवांत सारजोराची रावता सारजोरा. ही जावन हा पयलीची. काजार जावंक फुडें सरल्यान तांचे पासत आमी मागुया. सुकूर सायबीण आमची आस्कारीन तिच्या नोवेनाच्या दिसांनी आनी पोरबे दिसा कलेक्शन जाला 33,600 दिसांनी 3,600 रुपया. काळजाचे खोलायेन जावन तुमकां दिनवासता. सोनार वाड्यांतल्या एका भावान पोरबे खातीर दिल्ले 10,000. जिनांतले एके भयणीन इगोजे खातीर दिल्यात 5,000. तुमच्या नांवान तांकां दिनवासता आनी सुकूर सायबिणीचे विनवणेन देवान तांचेर तांच्या वावर धंद्याचेर कुटुंबाचेर भरपूर आशिर्वाद घालचो म्हूण मागता. 26 तारखेर जानेराचे रिपब्लीक डे कुरिया हॉलिडे ऑफिस ते दिसा बंद आसतलें. कोडीत कोत्तात की हेल्थ सर्विसीस की पाल्स पोलियो जो पोस्टपोन जालोलो तो जातलो म्हूण 31 तारखेर जानेराचे 31 जानेवारी
ह्या वर्सा पंचायतीन कळोवण्यो धाडल्यात की 27 तारखेर ह्या म्हयन्याचे पंचायतीन एक अवेरनेस प्रोग्राम कॉपरेटीव फार्मिंग आनी कल्टिवेशन ऑफ क्रॉप्स आनीक फ्रुट्स वेजिटेबल्स हाचे वरवीं मांडून हाडलेलो आहा म्हूण 10 वरांचेर सकाळीं विलेज पंचायत ऑफिसांत. तर फायदो हाचो काडचो. तेच भाशेन पंचायत कोडीत कोत्ता की प्लास्टीक आनी ग्लास बॉटल्स पंचायत कलेक्ट कोत्तली म्हूण 30 तारखेर ह्या म्हयन्याचे 9 वरांचेर तावन सुरू करूं. तर जरी तर प्लास्टीक आनी कांचाच्यो वो ग्लास बॉटल्स आहा तुमी त्यो भायर उडोवंक सोदतात जाल्यार एकठांय करून दवरच्यो. उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमची सवय आनी आसूं सद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आनी तुमच्या कुटुंबांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून येयात. क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu, to show no, no,